नमस्कार, पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार। पळोवया खबरो विस्तारान। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2 दिसाच्या मॉरिशस भेटेर आसात। आयज मॉरिशसांत पारंपरीक राजकीय शिष्टाचारा प्रमाण तांकां येवकार दिलो। विमानतळाचेर देंवतकीच भारतीय समुदायाच्या बायलांनी गीत सादर करून प्रधानमंत्री मोदी हांकां उर्बेभरीत येवकार दिलो। मॉरिशस सरकारच्या वतीन प्रधानमंत्र्यांक मानवंदना लेगीत दिली। ही आसा ताचीच कांय खिणचित्रां। यात्रा जो है मॉरिशस के लिए और भारत के लिए दोनों के लिए सुखद रहे। और इससे पहले भी पहले आए थे मोदी जी, तब भी हम गए थे स्वागत करने। आज भी हमको मौका मिला और खास करके मोदी जी से, वैसे तो हम गुजरात से हैं और यहाँ गुजरात में एक गुजराती आए तो हमको तो जो और ज़्यादा उत्साह आता है, तो हम बहुत खुश हैं। हमने मोदी जी को बहुत करीब से देखा। हम गुजराती है, मोदी जी भी गुजराती है, तो उसने हमसे गुजराती में भी बात की तो हमें बहुत अच्छा लगा। He is like my role model. I really feel like he motivates me in my life. बड़ा ही अच्छा अनुभव था। He is really like, his personality is very charming and it was really inspiring to watch him. हम लोग बहुत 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 एक्साइटेड थे और मोदी जी को देख के हम लोग बहुत खुश हुए। We are blessed, we are here in Mauritius and seeing live Shri Narendra Modi. We are so blessed. बहुत अच्छा लगा, सर यहाँ आए, हम उनको देखे, मिले, सर ने हमसे हाथ भी मिलाया। बहुत अच्छी फीलिंग आ रही है और प्राउड फील होता है हमारे सर को और हमारे देश को लेकर के। वचयात फुडल्या खबरे कडेन। राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज पंजाब भेटेर आसात। पंजाबांतल्या भटिंडा विश्वविद्यालयाच्या 10व्या पदवीदान सुवाळ्याक राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू खासा सोयऱ्यो म्हणून हाजीर आशिल्ल्यो। पंजाबांतले केंद्रीय विश्वविद्यालय फकत भारतात न्हय जाल्यार विदेशांतल्या वेगवेगळ्या संस्कृतायेचो संगम आसा अशें तांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें। ह्या विश्वविद्यालयांत विद्यार्थी आनी शिक्षक हांच्या मदीं भारताची विविधताय दिश्टी पडटा अशेंय तांणी म्हळें। अशी संस्थानां म्हळ्यार आमच्या देशाची जिवंत आणि समृद्ध संस्कृती हांचे प्रतिनिधित्व आसा अशें तांणी सांगलें। इस विश्वविद्यालय में सबसे बड़ी संख्या केरल के विद्यार्थियों की है तथा लगभग अन्य सभी राज्यों तथा संघ राज्य क्षेत्र में के विद्यार्थियों यहाँ शिक्षारत है। यहाँ के अध्यापक समुदाय में भी भारत की विविधता झलकती है। ये अखिल भारतीय प्रतिनिधित्व आपके संस्थान की सराहनीय विशेषता है। इस विश्वविद्यालय में छात्र और छात्राओं की संख्या लगभग बराबर है। मुझे बताया गया है कि अनेक अन्य देशों के विद्यार्थियों भी यहाँ शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं। ऐसे संस्थान हमारे देश की जीवंत और समृद्ध संस्कृति है, प्रतिनिधि संस्थान है। मैं आशा करती हूँ कि बठिंडा विश्वविद्यालय परिवार के सभी सदस्य भारत की विविधता, एकता और उत्कृष्टता के प्रभावशाली उदाहरण प्रस्तुत करते रहेंगे। संसदेच्या अदमासपत्रकीय अधिवेशनाचो आयज दुसरो दीस। केंद्रीय घरराज्यमंत्री नित्यानंद राय हांणी विदेशी स्थलांतर आनी परकीय व्यक्ती संबंदीत विधेयक 2025 आयज लोकसभेंत सादर केलें। हें विधेयक म्हळ्यार भारताच्या सार्वभौम आनी सुरक्षे खातीर खूब म्हत्वाचें आसा असो दावो मंत्री नित्यानंद राय हांणी ह्या वेळार केलो। मैं माननीय गृह मंत्री श्री अमित शाह जी की ओर से प्रस्ताव करता हूं कि भारत में प्रवेश करने वाले और उससे निकास करने वाले व्यक्तियों की बाबत पासपोर्ट या अन्य यात्रा दस्तावेजों की अपेक्षा का उपबंध करने के लिए केंद्रीय सरकार को कतिपय शक्तियां प्रदान करने और वीज़ा तथा रजिस्ट्रीकरण की अपेक्षा सहित विदेशियों से संबंधित मामलों को भी नियमित करने के लिए तथा उनसे संसक्त या उनसे अनुषांगिक विषयों का उपबंध करने वाले विधेयक को पुनः स्थापित करने की अनुमति दी जाए। ह्या वेळार काँग्रेसीचे खासदार मनीष तिवारी हांणी ह्या विधेयकाक विरोध करून ते फाटीं घेवपाची मागणी केली. तृणमूल काँग्रेस वांगड्यांनी लेगीत विधेयकांतल्या तरतुदींचेर हरकती घेवन हे विधेयक संसदेच्या जोड समिती कडेन धाडचें अशी मागणी केली. प्रधानमंत्री आवास येवजणेचो चवथो पावंडो सुरू जाता तो 2011च्या जनगणनेच्या आधाराचेर सुरू करतले अशें केंद्रीय शेती मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी ह्या वेळार सांगलें. मतदार वळेरेंतलो कथीत फेरफार आनी लोकसभा मतदारसंघ फेररचनेच्या मुद्द्यावेल्यान काँग्रेस आनी द्रमुक सयत हेर विरोधी पक्षांनी केल्ल्या बोवाळाक लागून राज्यसभेचें कामकाज आयज दनपारां 12 वरां उपरांत 20 मिनटां खातीर तहकूब करचें पडलें. सकाळीं कामकाजाक सुरवात जातकीच काँग्रेस, द्रमुक, आप, बीजू जनता दल ह्या पक्षा सयत हेर विरोधी वांगड्या कडल्यान नेम 267 खाला वट्ट 21 लक्षवेधी सुचोवण्यो सभाघरांत सादर जाल्यो. मात त्यो भायर मारिल्ल्या कारणान विरोधी वांगड्यांनी घोशणा दीत कामकाज आडोवन धरपाचो यत्न केलो. द्रमुक कडच्यान कांय वांगड्यांनी सभापतीच्या आसना लागीं वचून घोशणाबाजी सुरू केली. उपसभापती हरिवंश हांणी समजोवपाचो यत्न केलो, मात विरोधी पक्षाचो बोवाळ सुरूच उरिल्ल्यान सभापतींनी कामकाज कांय वेळा खातीर तहकूब केलें. नवीन आनी नवीनतम ऊर्जा वाठारांत देशांत बरें काम जालां अशी म्हायती केंद्रीय ऊर्जा मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी आयज लोकसभेंत दिली. प्रस्न उत्तराच्या वरांत विचारिल्ल्या प्रस्नाचेर तांणी जाप दितना आपल्या खात्याच्या वेगवेगळ्या येवजण्यांची म्हायती दिली. Solar energy is concerned, renewable energy is concerned, the first time budget is more than budget allocation is 13,1151.43 crores. Out of that, 443.02 crore has been allocated to NE alone. Apart from that, either in PM Suryaghar or in PM Kusum, whatever the subsidy we are giving, support we are giving for the installation of rooftops or PM Muftghar, Suryaghar Muft Bijli Yojana, इसमें भी हम नॉर्थ ईस्ट में 10% एडिशनल दे रहे हैं. The installation and the implementation is ongoing. In 2014 the solar generation was just 2 gigawatt and today just 3-4 days back I am very happy to announce we have crossed 100 gigawatt of solar installed capacity. Dayanand सामाजिक सुरक्षा, लाडली लक्ष्मी, गृह आधार, कलाकार पेन्शन ह्या सारख्या येवजण्यांची प्रलंबित थकबाकी बेगोबेग चालीक लावची अशी सुचोवणी मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी संबंदीत अधिकाऱ्यांक केल्या. 24 मार्च सावन सुरू जावपी अदमासपत्रकी अधिवेशनाच्या फाटभुंयेर तांणी सोमारा मंत्रालयांत संबंदीत अधिकाऱ्यांची बसका घेवन अर्थीक परिस्थितीचो नियाळ घेतलो. ह्या बसकेक मुखेल सचीव, हेर खात्यांचे सचीव, जिल्लोधिकारी तशेंच विभाग मुखेली हाजीर आशिल्ले. कर्करोग, मधुमेह, हृदयरोग आनी मूत्रपिंड दुयेंसां हांच्या विशीं असंसर्गजन्य दुयेंसां खातीर 1 लाख लोकांची तपासणी करतले अशी मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी म्हायती दिल्या. व्यापक अभ्यासा खातीर गोंय सरकाराची टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल आनी ऑक्सफर्ड विद्यापिठा कडेन कबलात जाल्या अशें तांणी स्पश्ट केलें. आयसीसी म्हळ्यार आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट परिशदेन टीम ऑफ टुर्नामेंटची घोशणा केल्या. तातूंत 6 भारतीय खेळगड्यांचो आस्पाव आसा, मात तातूंत भारतीय कर्णधार रोहित शर्माक सुवात मेळूंक ना. विराट कोहलीचो ह्या पंगडान आस्पाव आसा. सगळ्यांत चड धांवण्यो करपी फलंदाजाच्या वळेरेंत कोहली 5व्या सुवातेचेर आसा. श्रेयस अय्यर, यष्टीरक्षक फलंदाज के.एल. राहुल, फिरकी गोलंदाज वरुण चक्रवर्ती आनी जलदगती गोलंदाज मोहम्मद शामी हांचो पंगडांतल्या 11 खेळगड्यांत आस्पाव जाला. अष्टपैलू खेळगडो अक्षर पटेल हाका 12वो खेळगडो म्हूण वेंचून काडला. पणजे दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकतात. ते आमच्या X handle @DD News Panaji, Facebook page DD News Panaji आनी यूट्यूब चॅनल DD news गोवाचेर पळोवंक शकतात. तशेंच DD channel आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD free dish channel क्रमांक 97 आनी डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228चेर पळोवंक शकतात. प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवें OTT app सुरू केलां, जाचें नांव आसा वेव्ज. ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळींचो आनंद रसीक घेवंक शकतात. हाच्या खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्ज ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचें आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोन्न्या कार्यावळींचो आनंद घेवचो. आनी इतल्यान हें खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळुया सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रान. नमस्कार.